म्हणजे कशा की जायत्या पाटी जिवनाक आसा की कोणी वाटेर जेन्ना तूं वता तेन्ना एक बेबदो किंवा एक पिसो तूं गाळी मारता आनी तुवें ती एक्चुअली इग्नोर करपाची उरता. पूण हांगा कशें जाता की इग्नोर केल्या भायर जे लोक आसा पळय तांकां एक हें वता, अरे तो ओग्गी रावन गेलो मरे. मार्केटात समज कोणी एक बेबद्यान गाळी मारल्यो आनी तूं गेलो तो म्हणल्यार तो ओग्गी रावन गेलो म्हणजे कितें तरी आसा. हाजो गैरसमज जावचो न्ही म्हण आमी अशा लोकांसाठी खुलास करतात. नाल्यार आमकां इतलो आमचो प्रेशियस टायम अशा लोकांसाठी वगडोवपाचो ना जांकां गोंयचे लोक सगळे वळखतात. गोंयाक न्ही, युके सुद्दां ज्यादी हें आसा प्रसिद्धी आहा कितें म्हणटा तें, त्यासाठी आमी इतलो टायम वगडोवपाचो न्ही. आतां कशें जालां की काल ज्यो काही घडामोडी जाल्यो त्या घडामोडीचो हो सविस्तर हें आमचो जॉयंट सेक्रेटरी आनी एनवायरमेंट हेड विकास भगत सांगतलो. ताजे नंतर मागीर हांव परत तुमकां ब्रीफ करता. नमस्कार. विरेशाचो इन्सिडंट कितें घडला तें हांवें तुमकां सांगपाची गरज ना. विरेश टीसीपी डिपार्टमेंटाक गेल्लो शुक्राराक. थंय वचून एक रात थंय रावलो. शेनवाराक ताका ओडून भायर काडलो पुलिसांनी बळजबरीपणान. आनी थंय येतकच ताणें एक सांगलें आपूण आमरण उपोशणाक वतलो म्हणून. हें जेन्ना जावन तो आझाद मैदानाचेर गेलो, शेनवाराक हांव आनी आमचे बाकीचे सगळे थंय वचून विरेशाक मेळ्ळो आनी विरेशाक सांगलें आमच्या अध्यक्षा कडच्यान एक आसा आनी पार्टीच्या कडेन तुका पूर्ण पाठिंबो आसा. जें कितें तूं करता गोंयचे खातीर ताजे तुज्या बरोबर आमी आसात. ताजे नंतर आयताराक आमचे अध्यक्ष थंय वचून अध्यक्षांनी पाठिंबो दिलो, आपले वेळ काडून थंय वचून पाठिंबो दिलो आनी ताका सांगलें आमी तुजे बरोबर आसात आनी बायटय दिलो. ताजे नंतर सगळ्या पार्टीक ताणें उलो मारलो काल. सगळ्या जितले ओपोजिशन पार्टी आसा तांच्यांनी येवचें, गोंयकार म्हूण येवचे, विरेशा खातीर येवचें असो एक भावनीक साद घातलो. आमी सगळे थंय गेले. थंय वतकच तांच्यांनी आमच्या अध्यक्षाक माचयेर वयर आपयलो. माचयेर वयर येवन आमी थंय उबे आसले. अचानक तांच्यांनी निर्णय घेतलो. निर्णय कितें घेतलो तर सगळ्यांनी आतां विश्वजीत राणेच्या प्रायव्हेट उपोशण करपाचें किंवा घोशणा करची म्हणून. हें सांगतना आमकां कोणाकच खबर नासलें. आमी सकयल आयले आनी आमच्या अध्यक्षान आपलो आनी पार्टीचो स्टँड क्लियर केलो आनी सांगलें तुमी खंयचोय निर्णय घेतले ताचे बरोबर आमी ना. तुमी आमकां आझाद मैदानाचेर आपयल्ले आनी आमी आझाद मैदानार हांगा डिसिजन घेवपा खातीर आयिल्ले, कितें तरी पावल मारपा खातीर आयिल्ले. विरेशाक जें उपोशण करता तें थांबोवपा खातीर खंय तरी आमचें एक पावल मारपा खातीर आमी सगळे थंय आयिल्ले. अचानक हो निर्णय आमकां मान्य ना म्हणून आमी थंयसान आमी आयले. आमचें म्हणणें आसलें कितें पक्षाचें आनी अध्यक्षाचें, खरें म्हळ्यार आमी मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार वचपाक जाय. मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार वचून आमी मुख्यमंत्र्याक मेमोरंडम दिवपाक जाय, निवेदन दिवपाक जाय आनी सांगपाक जाय तात्काळ टीसीपीचे जे 39 आहा ते बंद दवर आनी असेंब्ली भितर तातूंत डिस्कशन जावन जो ड्राफ्ट घातला, बील घातला ताजेर डिस्कशन जावन दिवं. आनी जो कोण पीआय आसा ताणें हो ताका ओडून भायर हाडला त्या पीआयचेर एक्शन जावपाक जाय. हें आमची मागणी आसली. कारण आमी जाणात खंयचें आंदोलन केलें ताचो शेवट जावपाक जाय. जशें आमी अंगणवाडीच्या आंदोलनाक आमी सक्रीयपणान वांटेकार जाले. आमचे ऑर्गनायझर सेक्रेटरी आसात, हांव आसात, आमी गेल्ले. थंय आमी मुख्यमंत्र्याच्या बंगल्यार बसले. आमी मंत्र्याच्या बंगल्यार गेले ना. थंय बसून आमी उपोशण केलें अंगणवाडी बाई बरोबर. ताजे नंतर मुख्यमंत्री आयलो, बाकीचे पॉलिटिकल लिडर आनी MLA थंय वचून तो प्रश्न सुटलो आनी आमकां न्याय मेळ्ळो. त्या अंगणवाडीच्यो मागण्यो ज्यो आसल्यो त्यो मान्य जाल्यो. अशा पद्दतीन एक प्रोटेस्ट करपाची प्रथा आसता. पूण मनोज ज्या पद्दतीन थंय आपल्या पार्टीचो एजेंडा चलयता ते विरेशाच्या खानार बंदूक दवरून ते योग्य न्ही. परस्पर निर्णय घेवप आसता जाल्यार तूं इंदान आमकां सांगप आसता बाबा आमी हो निर्णय घेवया काय ना, डिस्कशन जावपाक जाय. अशें करनासतना तूं तो परस्पर निर्णय घेतलो. जेन्ना भायर सरतना आमच्या एक अध्यक्षान एक शब्द प्रयोग केलो की तुमी खंय आपयले आमी येवचे ना अशें न्ही, तुमी खंय आपयतले आमी येतले काय कितें, आमकां स्वताचें मत असं काय ना. एक उल्लेख करतना म्हणून आपूण करूं न्ही. हाजो शब्दशः अर्थ तसो जायना. कारण आतां हांव मनोजालो व्हिडिओ पळयतालो, ताणें म्हणटन कितें म्हणलें सगळे ऑपोजिशन पार्टी आपूण दाखयता, सगळे मेळ्ळात म्हणून. आनी आतां तो स्पश्टीकरण दिता सगळे ऑपोजिशन पार्टीक आपणें म्हणलें ना म्हणून. ताचो अर्थ वेगळो लायलो म्हणून. जर तुजे बाबतींत वेगळो अर्थ लागपाक शकता जाल्यार आमचे बाबतींत वेगळो अर्थ लायलो असो जायना. प्रत्येक फावटी तूं मोठ्यान उलयता, मोठ्या तावातावन उलयता, आमचेर आरोप करता. हें म्हणजे तूं सांगता तेंच बरोबर? तूं एकलोच गोंयचो चिंत करपी मनीस आसा, बाकीच्या गोंयचे पडोवन गेले ना काय कितें? ताणें अनेक आरोप केलो म्हणजे 39A चेर जेन्ना असेंब्ली भितर आमचो अध्यक्ष गेलो ना म्हणून.
म्हाका दिसता ताणें परत एकदां त्या वेळा वयली असेंब्लीचे जे सेशन चलताले ते व्हिडिओ सगळे काडून पळोवचे. जेन्ना कॉलिंग एटेन्शनाच्या वेळार आमचो अध्यक्ष उलयला आनी इतल्या सुंदर पद्दतीन उलयला की पटपा सारकी आनी सरकाराक धारेरूय धरला. दुसरी तो म्हणटा की चिंबलाच्या वेळार आयलो ना म्हणून. हांव ताका सांगपाक सोदतां, तुजो जो उपोशणाक बसलोलो तो अजय खोलकाराक विचार. हांव आमचे पार्टीचे बाकीचे पदाधिकारी थंय गेल्ले, तुमकां मेळोवन आयिल्ले. जवळ जवळ 1.5 तास आमी थंय बसले आनी सांगले आमचो अध्यक्ष आउट ऑफ स्टेशन आसा म्हणून तो हांगा पावना, पूण आमचो पुराय पाठिंबो पक्ष म्हणून आनी आमचो अध्यक्षाचो तुमच्या आंदोलनाक आसा म्हणून. त्याच बरोबर जे आंदोलन मिराबागाक चलता थंय आमचो पुराय पाठिंबो आसा म्हणून आमी सांगलेलें आसा. दर वेळाचे जे जे लोक आंदोलन कर रस्त्यार देंवतात एक पक्ष म्हणून आनी आमचो अध्यक्ष म्हणून आमी सगळ्या वेळार आमी पाठिंबा दिल्लो आसा. तुम्ही जर एखादो आपलो पर्सनल एजेंडा जर चलयतात, माफ करात, तुज्या पर्सनल एजेंडाक आमचो पक्ष आनी आमच्या अध्यक्षाचे सहमत आसचे ना. ह्या सबंद मुवमेंटाची जी सुरवात आहा पळय ती इनफ इज इनफ हो फेर्दिन रेबेलोन जो मुवमेंट केला थंयच्यान स्टार्ट जाली. आनी जेन्ना जस्टीस फेर्दिन रेबेलो प्रचंड सपोर्ट गोंयच्यान मेळ्ळो तेन्ना हे काही विघ्न संतोशी लोक आहात जे काही पार्टीच्या पे रोलाचेर आहात अशा लोकांक दुखले की ताचें क्रेडीट फेर्दिन रेबेलो घेवन वतलो आनी आमी पेल्यान पडटले खंय तरी आमकां. दुसरो मनोजाचे बाबतींत सांगपा म्हळ्यार आसला, मनोजाक आज मनोज हो अडगळी पडला आनी विरेश वयर येता ताका ताची दुखणी जाला. तो आमदार जालो ना आनी विरेश हो सेंटर पॉयंटाचेर आयला. हें ताका इंटरनल दुखणें, पूण तें सांगपाक जायना कित्याक हून उदकाचो घोट जेन्ना तूं घेता तेन्ना तो गिळूंक जायना आनी भायर उडोवंक जायना. विरेश हो ताका हून उदकाचो घोट जाला, ताका कांय म्हणूंक शकना तो आनी कांय करूंक शकना कित्याक हागेली हे दिसा देंवत आहात. आतां जेन्ना आज ताणें एक स्टेटमेंट केलो आनीक मनोजाची सदांचे प्रमाणे स्टेटमेंट करपाचें. आतां उलोवप एक खंयची तरी धुंदीक तो उलयता आनी मागीर येवन सांगता की आपल्यान तशें म्हणपा नाशिल्लें, ऑपोजिशन पार्टी म्हणपा नाशिल्लें, प्रेसान तशें हें केलें, कोण इन गोवान केलें आनी कोणी केलें म्हण दुसऱ्याचेर दुखोवप. ताका मागीर तें लक्षांत येता, बऱ्या वेळान ताका तें देंवतरी ताका तें लक्षांत येता. सो प्रॉब्लेम कितें जाला आतां पळय, विदोट ताणें स्टेटमेंट करता तें हा सगळें पॉलिटिकल आपूण अलायन्स करचोच ना. आतां एक लक्षांत धरची गोंयकारांनी एक लक्षांत धरपा जाय की मनोज ही पार्टी करतना केन्ना अलायन्साक आशिल्लो. परच्या असेंब्लीच्या वेळार तो धडधडीत बीजेपीक सपोर्ट करपाक 11 सीट ताणें काँग्रेसीचे उडयले, 11 सीट अपोजिशन पार्टीचे उडयले, ताणें कॅन्डिडेट घातले जाले. तेन्ना अलायन्साना लोकसभेच्या वेळार दोनी कडेन तो स्वता रावलो आनी दोनी कडेन ताणें अपशकून करपाचो ट्राय केलो. सुदैवान साऊथ गोंयांत ताका कांय डाळ शिजलो ना. ताका दिशिल्लें की आपणें 10% मत घेतला थंय परत तो उडोवपाचो आशिल्लो, पूण थंय जाल्लो. तिसरो झेडपी जालो. ह्यो 3 इलेक्शनां पयर जाली. अलायन्स म्हणटा 3 इलेक्शन जाली. झेडपीचे लास्ट मिनटाक खोडो घातलो कितें तरी निमित्तान. पण ती झेडपीची इलेक्शनाक तागेलो सामको साफ सुतोडा जालो सामको. एक थंय तागेलो हांगा जर सोडत तुगेल्या 2 तागेले विरेशाले हातूंत जर सोडत आतां तें दुखणी चड ताका. तो ज्या थिवी मतदारसंघात रावूंक सोदता थंय तो 3री नंबराचेर गेलो आनी विरेशाले 2 निवडून येतात. हें ताका आनी दुखणें म्हळ्यार पोटखाणी म्हणटा पळय थोड्यांक जाता पळय तें सांगूंक जायना थंय दुखतात. हें ताका विरेशाली पोटखाणी आसला. आतां आमी जेन्ना त्या आंदोलनाक आमगेलो क्लियर कट कोणें मिसअंडरस्टँडींग करून घेवपाचो प्रश्न ना. आमकां विश्वजिताचे कडेन कांय सोयर सुतक ना. आमचे एज अ पार्टी विश्वजिता कडेन कांय सोयर सुतक ना. 13 म्हणटा ते कॅन्सल जावपाक जाय जे सुप्रीम कोर्टाक आसा. आनी फेर्दिनाल्या मुवमेंटाक आमी पुराय तेका दिल्ला आमचो अध्यक्ष आनी आमी सगळे तागे मुवमेंटा वांगडा थंय आशिल्ले आनी तो जावचो म्हूण तो जो ज्या तरेन लीड करतलो ताका आमगेलो सपोर्ट करपाचो तयारी आसा आनी आमी त्या तरेन पावल उचलता. सो अशें न्ही की ते 13 उरपा जाय. गोंयची दोंगर कापतात, गोंयची तळी पुरवयतात, हाजे बाबतींत आमकां आसाच आनी म्हण आमी हें करतात. पूण कशें आहा की ताजें श्रेय आपल्याक घेवपाक किंवा कितें तरी आपूण लायमलायटाक येवपाक जेन्ना एक आंदोलन करता तेन्ना आंदोलन करतना काही एक कोर टीम किंवा हें करचें पडटा. अशें करूंक शकना की काल जेन्ना आंदोलन आझाद मैदानाचे लोक एक कडेन जाले सगळे गोंयकार म्हण एक कडेन आले, खंयच्या पार्टीचे न्ही, एक अमक्या पार्टीचे म्हण एक कडेन ना. प्रत्येक पार्टीन सहभाग घेतलो. आम आदमी पार्टीन घेतलो, काँग्रेसीन घेतलो, आमचे पार्टीन घेतलो, प्लस जायत्या एनजीओनी घेतलो आनी ते सगळे थंय गेले. थंय वतरीर हाका दिसलें की हे लोक आपल्या लागून आयला अशी परिस्थिती नाशिल्ली. पूण लोक एक भावनीक हातूंतल्यान आयिल्ले की विरेशाचे जिवाचें कांय जावची न्ही, जीव विरेशाच्या चिंतेन आनी गोंयांक हें 39 हें स्क्रॅप जावचें ह्या दृश्टीन आझाद मैदानाचेर आयले. आतां आझाद मैदानाचेर येतरीर कोणाक कांय सांगनासतना
तूं जेन्ना सांगता की आमदारांनी आपले आयकुचें म्हूण कोण तरी एकटो येता पार्टीचो मनीस, जेका बाकीची पार्टीची सोडलेल्या बाकीची कांय ना, सिनियर आमदार आसा थंय, तुगेलो LOP आहा, आमचो ऑपोजिशन पार्टीचो लिडर आहा, आम आदमी पार्टीचे दोन्ही आमदार आसा, आमचे पार्टीचो आमदार आसा, आनी ह्या सगळ्या आमदारांक कोण तरी एकटो इन्स्ट्रक्शन दिता की आतां आपूण सांगतलो की खंयच्या वाट्यान आमदारांनी वचची म्हूण. हें कशें शक्य आहा? एक जाका खंयच निवड नाशिल्लो मनीस तो येवन जेन्ना सांगता बाकीच्या आमदारांक, आनी बाकीच्या आमदारांक, पूण म्हणजे कशें की एक मॉब सायकोलॉजी म्हणटा उरता. जेन्ना मॉब एक कडेन जाता तेन्ना आपूण कितें म्हणटा तें चलतलें आनी मॉबा मुखार बाकीचें जावचें ना आनी आपूण तें सादून व्हरतलो. पूण तागेलो तो हें फेल जालो मनोजालो. सो मनोजान हें सांगपाची गरज ना आमकां की विजय कितें, आमच्या पार्टीचो अध्यक्ष विजय हो सडेतोड उलयता, दाखयले पयना, आनी मागीर येवन आपल्याक चूक जाली म्हूण रडपाची संवय ना. आपल्याक चूक जाली आपणें तशें म्हणपा नाशिल्लें, अशी म्हणपाची संवय आमच्या पार्टीच्या अध्यक्षांक ना. आमी उलयतात तें स्पश्ट उलयतात आनी आमी आमच्या हाचे कडेन टिकून रावतात. आमी काँग्रेसी बरोबर अलायन्स आहात. आमकां आजय दिसता बीजेपीचें सरकार पडपाक जाय आनी त्या देखून अलायन्स गरजेचो, पूण मनोजा सारक्या बेभरवशाच्या पार्टीक घेवन आमकां अलायन्स करपाचो ना आनी करची ना. आमी बेभरवशाचे लोक सेटिंग करून येणारे लोकां कडेन, सेटरां कडेन आमगेलो अलायन्स जावचो ना. आमचो अलायन्स ज्या आमी अजून आतां हाजे कडेन आहात. तुमकां मुद्दाम हांव आनी एक एग्जांपल दितां की धेंपो हो आमच्या अध्यक्षा कडेन सामको तसो पळोवपाक गेल्यार क्लोज. जायत जाण तो बामण आनी हो बामण म्हूण तो ताका सपोर्ट करतलो, अशाय परिस्थितीक जायत्यांनी प्रचार करून पळयलो. पूण विजय सरदेसाय आपल्याच्या उतराशी आनी अलायन्साची प्रामाणीक रावन विरायतो कॅप्टनाक सपोर्ट केलो आनी कॅप्टन निवडून येवचो म्हूण प्रयत्नाची पराकाष्ठा करून ताका निवडून हाडलो. आनी उलट मनोजान ताचे विरुद्ध कॅन्डिडेट घातलो तो पडचो म्हूण. सो तेन्ना मनोजाक कोणें सपोर्ट केलो? अलायन्साची खबरी उलोवपाचें मनोजाक हें अलायन्सा केन्नाय तूं आशिल्लो, तुवें प्रत्येक खेपे अलायन्स पाड घातला. सो मनोजाचेर चड हांव आनी उलयना. लोकांक खबर आहा की शेड्डे रेंट कशें चेंज करतात हें सगळ्यांक खबर आसा. आनी दुसरें ताणें म्हणलें की गोरवांच्या बाबतींत जें दिली पळय, जाका म्हणीचो अर्थ किंवा बाकीच्या शब्दशा अर्थ घेवपाक कळना, आतां दुसरी एक म्हण आसा ती म्हणल्यार आतां म्हणटा आपल्याक म्हस म्हणली काय म्हण. अशें एक मराठीन म्हण आहा, म्हशीच्या शेपेधन अग अग म्हशी मला कुठं निशी काय म्हणटात. सो ही म्हस अशी धांवली म्हण तशी बाकीच्या लोकांक धांवपाची उरना न्ही. अरे आपल्याक म्हस म्हणली काय म्हण. ताचो शब्दशा अर्थ घेवपा परत ताचो मतितार्थ कितें ऑफकोर्स आतां मतितार्थ म्हळ्यार ताका मनोजा समजतले काय ना हातूं म्हाका दुबाव, कित्याक मागीर परत सांजे मातसो हाजेर येतरी मागीर परत आनी कितें उलयतलो. सो अशा मनशा कडेन आमकां खंयचेच संबंद दवरपाचो ना. इवन ताणें जो आयलो ताणें जायत्या फाटी वेगवेगळी धोरणां घेतला. तागेलें एकच धोरण क्लियर आहा की बीजेपीक एन प्रकरणात सत्तेर हाडपाक मदत करप आनी आपल्याचो फायदो कितें जाता तो पळोवप. तागेले फाटली व्हिडिओ आहा ते हांव परते हें करना की देवेंद्र फडणवीस महाराष्ट्रांतल्या काही बीजेपीच्या लोकां बरोबरचे आशिल्ले हे सगळे खबर आहा. आज तो सँडवीच जाल्लो. आज ताका कळ्ळा की विरेश हो परत आमदार म्हूण निवडून येतलो आनी आपूण खंय उरचो ना. ह्या दुखान तो फ्रस्ट्रेट जाला, निराश जाल्लो. म्हाका दिसता की ताणें थोडे दीस हे साधना करची, मन शांत दवरचें आनी आपूण जें कितें करता ताजें सिंहावलोकन करचें की आपूण कितें करता काय, आपूण कितें उलयता. नाल्यार आतां उलयलां आनी दुसरें हें करपाचो प्रश्न ना. आनी आरजी पार्टी ताणें ज्या तरेन फॉर्म केली ती फॉर्म करतनाच तागेलो उद्देश आशिल्लो की बीजेपीक हेल्प करपाक. आनी ताका आतां सगळें कळना आयलां की ताका खंयचोच मतदारसंघ उरूंक ना आनी तो फ्रस्ट्रेट जाला. ह्या आंदोलनात ताणें हायजॅक करपाचें केल्लें दुर्दैव जाचें तें हायजॅक जालें ना. लोक शाणे आहा, गोंयची जनता शाणी आहा. आनी जो कालचो मुवमेंट आशिल्लो तो खंयच्याय पॉलिटिकल पार्टीचो नाशिल्लो ना. आरजीन उलो मारलो किंवा सगळ्या आमदारांनी व्हॅन्जीन सांगले आपल्याच्या मतदारसंघातले, तुगेले सिल्वान सांगले आपल्या मतदारसंघ, आमच्या युरी आलेमोहन सांगले आपल्या सगळी मतदारसंघाच्या सगळी पार्टीन सांगिल्लो. थंय वतरे हो आपल्याचो एजेंडा जर फुडें घालपाक पळयता तर ती चूक आनी ताका आमी केन्नाच सहमत आसचे ना. पूण एक त्याच बरोबर आमी ठामपणान सांगतात 39A हें कॅन्सल जावपाक जाय. आनी दुसरो महत्वाचो मुद्दो म्हणजे कितें, मनोज जेन्ना उलयता तेन्ना विश्वीत राणेचेर उलयता. एक संसदीय हें आसा की मंत्रीमंडळाचो हेड हो चीफ मिनिस्टर. चीफ मिनिस्टरान ताका काडपाक आमी प्रेसार करपाक आशिल्ले. आमी चीफ मिनिस्टर सांगपाक जाय आशिल्लो वचून की एक तर तूं ताका मंत्रीमंडळांतल्यान काड नाल्यार तूं देंवपाचें तयार कर. पूण ही कापासतना सेटराक ती उलोवपाक मेळना. जेन्ना हांव सेटिंग करून वता तेन्ना नाजाल्यार हांव तुका म्हाजें एग्जांपल सांगता. आमी जेन्ना सार्दिना विरुद्ध 80 आंदोलन केल्लें, सार्दिनान आमकां मारपाचो प्रयत्न केलो कुडतरी, तेन्ना आमी सेक्रेटरेटाक घेराव घातलो. आमी चीफ मिनिस्टर प्रताप सिंग राणे सांगलें एक तर ताचो राजीनामा घेतलो नाल्यार आमी गोंयभर तुगे सेक्रेटरेट बंद करतलो. सेक्रेटरेट जें गव्हर्नमेंट ऑफिस तें आमी घेराव केलें आनी ताजे नंतर सकाळी 11 घेराव केलो, सांजे 6 सार्दिनान राजीनामा दिलो.
7 दिनांक 6 राजीनामो दिवपाक लागलो. ही परिस्थिती उरपाक जाय. आंदोलनां कशी करप हे मनोजा कडेन आमकां शिकपाची गरज ना. एक कडेनच दवरून दुसऱ्याक ताच्यान आजय सांगपा जाता की तुगेल्या हाका चीफ मिनिस्टर की तूं ताका देंवय. तो जर 39 पाड घालता तर ताका तितलोच चीफ मिनिस्टर जबाबदार आहा तर सीट घाल. आनी एक म्हण आसा म्हणजे एक से आहा पुराणांतली की जेन्ना तक्षक हो जेन्ना त्रास करपाक लागलो, तक्षक हो एक नाग सर्प जेन्ना त्रास करपाक लागलो तेन्ना ताका मारपाक जेन्ना एक यत्न केलो तो तक्षक इंद्राक वचून मेळ्ळो, इंद्रा म्हऱ्याक रावलो. इंद्रान ताका अभय दिलें तेन्ना त्या ऋषींनी एक तुगेलो यज्ञाक सांगलें की इंद्राय तक्षकाय स्वाहा. जर तक्षक जर इंद्राक घडना इंद्रा बरोबर तक्षकाक आगींक उडया आनी तेन्ना इंद्रान ताका तक्षकाक सोडलो. ही परिस्थिती जावपाक जाय पूण ती मनोजाच्या हातूंक वचची ना. सो तांकां सांगपाचें ना जालें. फाटीं तुमच्या पक्षान शिरोडा प्रवेश केलो तेन्ना मनोज परबान खत्रे म्हटलें की तुमी डिफेक्टरांक घेता आनी काल जेन्ना मनोज ह्या आंदोलना वेळार म्हणपाक लागलो की तुमी सगळे सेंट्रल पक्ष सोडा आनी आपल्या पार्टीक जॉईन जाया, तुमकां कितें दिसता? अरे पळय कशें आहा, एक मनोजान आपल्या पार्टी जॉईन जाय म्हूण सांगप म्हणजे आकाश सकयल्यान सुर्याचेर थुकोवप. मनोजाची पार्टी म्हणटा ती कितें खंय पार्टी आहा? जेडपीक कितें कोण आहा? एक आमदार तागेलो जो विरीश आहा ताच्या भरवशाचेर तो आपल्या पार्टीन जॉईन जा म्हणून. ज्यो पार्टी काँग्रेस ही पार्टी जी आसा ती कितले वर्सांची काँग्रेस पार्टी. आप ही पार्टी सत्तेर आहा पंजाबाक आनी हांगा. त्या सत्तेर नाशिल्लो एक मनीस येवन सांगता की आपल्या पार्टी म्हणटा पयलीं एग्जाम्पल दिल्लें कोण तरी एकटो असो हाजेर उलयता ताका सिरियस घेवपाचें ना. सो स्वप्नाक जाय ती स्वप्नाक जाय ते लोक उलयता आपल्या पार्टी यो तुजी पार्टी आसा खंय? तुजी पार्टी सेटिंग करता म्हणजे तूं सेटिंग कर म्हणटा. आनी पार्टीक जर कोणाकय जर वचपाचें आहा तर ते काँग्रेसीक वचूंक शकता, बाकीच्या पार्टीचे कडेन वचूंक शकता. तुजी पार्टी कडेन येवपाचो प्रश्न कितें? आमी पळय आमी काँग्रेसी बरोबर अलायन्साक अजून आहात, हाजे फुडेंय आसतले. आतां म्युनिसिपालिटी इलेक्शन आसा, आमगेलो स्टँड क्लियर आहा. जर आप आनी बाकीचे जर अलायन्स जाता आमकां अजून दिसता की ऑपोजिशनाचो अलायन्स जावचो, विरोधी पक्षाचो अलायन्स जावचो, पूण बेभरवशाच्या लोकां कडेन न्ही. बेभरवशाचे जे हांगा आत्ता एक उलयताले मागीर एक उलयताले अशा लोकां कडेन न्ही. अलायन्स सारको प्रामाणीकपणान जावपाक जाय आनी जे जेणे प्रामाणीकपण आहा थंय आमी सदांच आसात. आमी हातूंत हें कांय ना. ऑपोजिशन फोर्सीस म्हणटा न्ही, हय. मल्टिपल पोजिशन्स असल्या कारणान तुमकां दिसना इट विल इनडायरेक्टली बेनिफीट बीजेपी इन लॉंग रन? कितें ना अलायन्सीस आसा, ऑपोजिशन्स आसा ते मल्टिपल आसा, तांचे अलायन्स जावपाक कठीण आनी ना कठीण म्हाका दिसना कठीण कांय ना. पूण काही अशे लोक जर आसात जे मुद्दमूच खोडो घालतले. जशें आतां पयर पार्लमेंटाची इलेक्शनां आर्जीन कॅन्डिडेट दवरलो पूण लोक आनी बाकीची सगळी पार्टी एक कडेन जाल्यो इन्क्लुडींग आप गोवा फॉरवर्ड सगळे जिखून आयलो. लोकांक रोखडेंच कळटा की कोण मुद्दम खोडो. कितें जाता एक फावटी कोणी फसता, दुसरी खेपेक जेन्ना तो परत आपल्यालो रिपीट शो करता पळय तेन्ना लोकांक लक्षांत येता हो रिपीट शो कित्याक जावन जाता. म्हण पार्लमेंटाच्या इलेक्शनाक ताका पत कळ्ळी, झेडपीच्या इलेक्शनाकय ताका तागेल्या मतदारसंघ जो तो क्लेम करता थंय ताका पत कळ्ळी. सो ती पत कळटकीर तें फ्रस्ट्रेशन हें सगळें जें जाता तें फ्रस्ट्रेशनांतल्यान. कालची घटना पळयता तुमकां दिसना की हें प्रोटेस्ट आसलें अनऑर्गनायज आनी लायक कोहेसिव्ह लिडरशीप? न्ही कालचे पळय हांव आतां तुमकां जाय जाणां खबर तुमी कितले ल्हान म्हाज्याक. हांवें कांय ना म्हणल्यार कितलीं आंदोलनां लीड केली. येवन आमी 70 तालुक्यांक वचून प्रताप सिंग राणे चीफ मिनिस्टर आसतना तागेल्या गांवांक वचून आंदोलन केलें. जाय ती फेर प्रायस शॉपाची हाजे ताची. कालची आंदोलन जें आशिल्लें पळय तें आंदोलन खरें म्हणजे बरें चलिल्लें. ज्या तरेन लोक गेल्ले, ज्या पोटतिडकीन लोक सगळे थंय आयिल्ले थंय कितें तरी बरें जाता आशिल्लें. आनी तें खरें म्हणजे पॉलिटिकल पार्टी कडेन ते ऑपोजिशन लिडर युरी आलेमो आयिल्लो, आपाचे आयिल्ले, विजय आयलो, हांचे कडेन उलोवन एक कितें उरता की स्ट्रॅटेजी करपाक की कांय कमिटी काडची पडटा किंवा हे दवरता. स्ट्रॅटेजी म्हणटा ती सगळी पब्लिके सांगपाची ना पूण कमिटी. पूण एक दोन भुरगे येतले आनी सांगतले अशेंच कर तशेंच कर आनी लोकांच्या हातूंत मॉब जेन्ना हें उरता त्या मॉबाक हवो दितले तेन्ना कितें आहा मॉबाक मरे हें उरना, मॉबाक विचार उरना. सो मॉबाचो विचार करनासतना तांगेल्या त्या हवेचेर उठोवप हो ताणें प्रयत्न केलो. तो प्रयत्न तेगेलो फेल जालो आनी त्याच बरोबर ताणें आंदोलनूय फेल केलें. गोंयचे लोक ज्या पोटतिडकीन आझाद मैदानाचेर गेल्ले, ज्या पोटतिडकीन सगळे पॉलिटिकल पार्टीचे लोक गेल्ले ते एक तागेल्या घोड चुकीन सगळे आंदोलनाची हवा काडून उडयली. सध्या इनफ इज इनफ हे चालू आसा हय. गोंयभर
पॉझिटिव्ह सगळो सपोर्ट मेळटा. तुमकां अशें दिसना की ह्या मुवमेंटा अंडर सगळे ऑपोजिशन्स आहा पार्टीज ते युनायट जावन हे करपाचे. एक्झॅक्टली इनफ इज इनफ हाका आमगेलो सपोर्ट आसा आनी आमी फेर्देन बाबाकय सामकें सांगिल्लें आहा. आतां फेर्देन बाबांनी एक बरी धोरण दवरिल्लें की पॉलिटिकल इंटरफरन्स चड करून घेवप ना, इंडिपेंडंटली चलोवप. इंडिपेंडंटली चलोवप म्हणजे कितें जाता की राजकारण सदांच आंदोलन जें जाता तें इंडिपेंडंटली म्हणटा तशें जायना, ताका पॉलिटिकल भायल्यान सपोर्ट उरचो पडटा. सो आमचो सपोर्ट ताजे बरोबर आसाच आसा ते हें करपाक. ताणें असेंब्लीक आतां दिला, ते असेंब्लीक आमचे हे उलयतले, असेंब्ली ते पास जातले ना जातले वो मागीर प्रश्न. आनी असेंब्ली समज पास जालें ना तर कळटलें की कितले आमदार ताज्या विरुद्धाक, तेन्ना नंतर मागीर रस्त्यार येवन ते वेगवेगळे हे प्रयोग करपाक जाता. पूण आपल्याचो छुपा अजेंडा फुडीं रेटपाक अशें आंदोलन जावपाक जायना आनी लोकांक वेटीक धरपाक जायना. मेन म्हणजे लोकांक वेटीक धरपाक ना, जे लोक पोटतिडकीन येतात त्या लोकांक वेटीक धरपाक जायना. 39 सगळे विरोध करपाक काल आझाद मैदानाचेर जावन दिले. खंय तरी मनोज परबान विश्वजीत राणाच्या बंगल्यार पर्सनल बंगल्यार घेवन वचपाचो निर्णय घेतलो. फाटल्या विधानसभा निवडणुकीनूय मनोज परब वाळपय येवन निवडणूक लढयली. तुमकां कितें दिसता तो खंय तरी पर्सनल कितें पोटतिडक काडटा, राग काडटा आपलो? न्ही, म्हाका अशें दिसता की तेंच हांव सांगता न्ही, कशें उरता. आमी मरे जायती आंदोलन केली, भरपूर आंदोलन केली. आमी लाठीमार खाल्लो, आमी भितर पडले, आमी राजीव गांधी आयिल्ले तेन्ना ब्लॅक फ्लॅग दाखयले. राजीव गांधी ब्लॅक प्रायम मिनिस्टर फ्लॅग दाखोवप म्हणटा केदी मोठे पळय, पूण ताका आमी फ्लॅग दाखयले. आमी सगळे वेवस्थीत स्ट्रॅटेजी करून गेले. आमी पुलिशे कडेन सेटिंग करून गेलो ना, आमी तागे बंगल्यार वतात तुमी आमकां कांय करनाकात अशें सेटिंग करून आमी गेलो ना. खंयच्याय बंगल्यार गेले जाल्यार लाठीमार जाता आशिल्लो, अश्रूदूर जाता आशिल्लो. तो काल जालो ना, होम मिनिस्टरीन केलो ना. म्हणजे होम मिनिस्टर कडेन सेटिंग करून वचप, आमी सेटिंग करून गेलो ना. आमी मार खाला, आमी भितर पडला. वास्को राजीव गांधी दाखयता आमी रातभर भितर रावले, तर ती तयार दवरली ना. आपूण वतलो आनी खुस तो विश्वताचेर मरे तूं चड. ही मरे दोन ग्रुपाची सत्ता संघर्श, जसो चीफ मिनिस्टर आनी विश्विताचो सत्ता संघर्श. आनी तितूंत मनोजाल कितें जाला, मनोज ताचो हें जाता आनी मनोजाचो आनी विरेशाचो सत्ता संघर्श. मनोजाक तो दाखोवंक मेळना. मनोज विरेशाक कसो दामोवप हाजे पळयता, कित्याक सद्या विरेश जाला. सो हें ताका दुखता, पूण सांगूंक मेळना न्ही. हांव आतां सांगला तशें उदका गोट सांगूंक मेळना. विरेशाची पॉप्युलरिटी वयर सरता ती आपूण कसो सांगतलो. आनी विरेश इझी फॉर तो निवड येतलो म्हणटा तें सांगलें जाल्यार आपूण खंय हो हें फ्रस्ट्रेशन आहा. इतली वर्सां तुमी म्हणटा आतां खूब ते तुमी आंदोलनांत आशिल्ले. तुमकां ओवरऑल सद्याचो जनतेचो कल कितें? जनतेचो कल आसा. जनतेक सगळ्यांनी एक कडेन येवचें अशें दिसता सामकें. म्हणजे पोळे टू पेडणे, सांगे टू वास्को हांगा सगळी जनतेक अशें दिसता की ह्या विरोधी पक्षांनी सगळ्यांनी एक कडेन येवचें आनी बीजेपीच्या विरुद्ध दवरचें. आनी हें जर करत आनी हांव सदांच सांगता, हांव आमच्याय पार्टी कडेन उलयतना आमी तेंच उलयता आनी आमची पार्टी फुल्ली कॉपरेट आहा. आनी बाकीच्याय कडेन उलयतना हांवें सांगलां, इवन काणकोणा एक फावटी मिटींग घेतिल्ली म्हाका रामा काणकोणकारा लागून, तेन्ना हांवें आमचो पालेकार जेन्ना अध्यक्ष आशिल्लो आपाचो तेन्ना अमित पालेकारा सांगलें हांवें, अरे सगळीं एक कडेन जावया आनी हें करया. नाजाल्यार आमी सदांच हांगा बोवाळ मारत रावपाचें, सत्तेर तेच येवपाचें अशें जावपाय ना. सत्तेर ते आयले आनी आमी फक्त बोवाळ मारत रावले आनी तांकां कांय फरक पडना. ते म्हणटा आमी निवड मेळना. सो मेजॉरिटी लोक विरोधांत आसतना सत्तेर येवप ना, हें कित्याक येना हें सगळें पॉलिटिकल पार्टीन ठरोवपाचें. पूण मनोजा सारकें तें ठरोवपाना आनी मनोजाक कडल्यान दोन करप बरें काय दिसता म्हाका. कितें आसा न्ही. थँक्यू.